नमस्कार. समेस्तांक माय मोगाचो येवकार. आझाद मैदान पणजे हांगासर सुरू आशिल्ल्या अस्तुरी 2026च्या कार्यक्रमाचो आढावो. खासा उद्योग क्षेत्रांतल्या बायलांक प्रोत्साहन दिवन तांकां बऱ्या रितीन फुडें व्हरपाचो यत्न अशा अस्तुरी सारक्या कार्यक्रमांतल्यान घडलो वता. गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री वुमन्स विंग आयोजित 12व्या अस्तुरी 2026च्या उक्तावण सोहळ्याचे मुखेल सोयरे गोंयची सुपुत्री आनी सिनेमा जगतांतली नामवंत नायिका मानेस्त वर्षा उसगांवकर हांच्या हस्तुकी पार पडलो. तांच्या वांगडा GCCIचे प्रेसिडेंट सौ प्रतिमा धोंड ह्या कार्यक्रमाचे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ली. GCCI चेअरपर्सन सेंड्रा फेर्नांडीस हांणी मानेस्तांक येवकार दिवन तांकां मानचिन्ह भेटयलें. माचयेर वेगवेगळ्या पावंड्या वयले हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. Sponsors of gift voucher for City Queen, Kokam. दोन दिसांच्या ह्या कार्यक्रमाक इच्छुक लोकांनी व्हडा संख्येन हजेरी लावन ह्या कार्यक्रमाक आदार दिवचो. वेगवेगळ्या वस्तूंचे प्रदर्शन आनी विक्री स्टॉल्स हांगा सुरू आसा. तशेंच लोकांच्या मनोरंजना खातीर तरेकवार कार्यक्रम आयोजीत केल्या ताचो सगळ्यांनी लाभ घेवचो.